आणि आता खबरो विस्तारान शिरोड्या मतदारसंघातल्या कोडार गावातले एसटी शेतकारांनी दोग कुमदिदाद अधिकाऱ्यांची कोडारची जमीन हडप केल्या म्हणत एसआयटीन कागाळ केल्या। आयजवर कोडार कसमचेरच्या लोकांनी पुलीस वा कोर्टाची सोपाणां पळयल्लीं नात, पूण कांय जाणांनी जमनी लाटपाचो घाट घातिल्ल्यान पुलीस कागाळ करपाचो वेळ येयला। मुख्यमंत्र्यान प्रकरणाचेर लक्ष घालचें कोडारकारांनी मागला। ज्ञानेश्वर खांडेपारकार आणि कोडार कम्युनिदाद जमिनींतल्या हेर शेतकारांनी सांगले 21 एसटी वांगड्यांनी एसटी अत्याचार प्रतिबंधक कायदो आणि BNS अंतर्गत तातडीन FIR नोंदवपाक रायबंदर SIT पोलीस अधीक्षका कडेन कागाळ केल्या। ज्ञानेश्वर म्हणटा कोडार कम्युनिदादीत भौशीक विश्वस्त पदांचेर असलेल्या 2 अधिकाऱ्यांनी पदाचो गैरवापर करून बरोच झोल केला। तेका लागून एसटी शेतकारांची जमीन उणी जावन ते अडचणीत येऊ येतात। एसटी शेतकारांच्या हक्कांची राखण करपाक सरकारान खोलायेन चौकशी करची अशें त्याने सरकारा कडेन मागला। हीच ती जमीन जी सरकार IIT खातीर वापरपाक सोदताले, पूण थळाव्यांच्या विरोधाक लागून सरकाराक माघार घेवची पडली। 2 महिने पयलीं आमी एक प्रेस घेवन सांगपाचो प्रयत्न केलो की कशा पद्दतीन कोडार ऑफ कम्युनिदाद जे 2 मेंबर्स आसात, जे सख्खे भाव आसात, नेमली प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर, हेंच्यांनी कशा पद्दतीन आमचे जमनीक थंय अफरातफर केल्ली आसा हें आमी सांगपाचो प्रयत्न केलो। त्याच प्रमाणे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसात तितून मामलेदार, कलेक्टर, लँड सर्वे हांकां आमी सगळ्यांक लेटर दिल्ली। त्याच प्रमाणे स्वता आमी CM सराकूय दिल्ले, त्याच प्रमाणे गव्हर्नर सर आसा तांकांय आमी दिल्ले, पूण हांगासर कितेंच कारवाई जाता आसतना आमकां किंवा इन्व्हेस्टिगेशन जाता आसतना आमकां दिश्टी पडलें ना। ताका लागून शेवटी फाटल्या शुक्राराक म्हणजे 26 तारखेर आमी पुलीस स्टेशनार कागाळ घेवन गेले आनी थंय आमी कंप्लेंट केली FIR रजिस्टर जावचें अशें म्हणून। त्याच प्रमाणे काल आमी सोमाराक वचोन जे सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस आसात क्रायम ब्रांच रायबंद्रा SIT तितून आमी एक कंप्लेंट केली आसा आनी ती कागाळ आमची अशे पद्दतीन आसा की अंडर एट्रोसिटी एक्टा प्रमाणे ही FIR रजिस्टर जावची अशे पद्दतीन आमी थंय तांकां ती कंप्लेंट दिल्ली आसा। आनी तितून आमी जवळ जवळ 21 ST जे आमचे बांधव आसात, ST बांधवांनी आमी थंय ST सर्टिफिकेट लायिल्लो आसा आनी सायनी मारून थंय दिल्ले आसा। तर कायद्या अंतर्गत अशें म्हणटा की विथीन 48 अवर्स एट्रोसिटी एक्ट प्रमाणे FIR रजिस्टर जावपाक जाय अशें म्हणटा। आतां पळोवया की पुलिसाचो कायदो कितें म्हणटा आनी पुलीस हेजेर कशे पद्दतीन FIR रजिस्टर करता हें पळोवप आतां खरें तर आमचे आदिवासी जे लोक आसात, ST समाजाचे लोक आसात, हांकां हें पळोवप आयज खरेंच खूब म्हत्वाचें आसा। तुमकां सांगपाक सोदता की हे 2 जाण आमी भाव म्हटलेलेच आसात की प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर। तेच प्रमाणे आनी एक आमचो गांवचो मनीस आसा तो म्हणजे गजानन अनंत गावडे, तेजेर आमी हितून नांव मेन्शन केल्लें ना। हेजें कारण अशें आसा की बिकॉज ही इज नॉट बिलोंग्स टू ST कम्युनिटी। सो ST कम्युनिटी आशिल्ल्या कारणान तेजेर आमी ती एट्रोसिटी एक्ट आमी तेजेर लावपाक शकना। हेका लागून आमी परत तेजेर कंप्लेंट करतले, गजानन अनंत गावडेचेर सेपरेट कंप्लेंट करतले आनी तेजेरूय बीन FIR रजिस्टर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। कंप्लेनीक आमी सगळे अटॅच केल्ले आसात। तितून परचेस सर्टिफिकेट आसा, ओल्ड प्लॅन आसा जो 1990चो प्लॅन आसा, तेच प्रमाणे 2001 कशे पद्दतीन हे दोगांयनी कंपाउंड वॉल बांदपाक हांगासर पंचायतीन NOC घेतलेलो आसा, तेजो प्लॅन दिलो आसा, तेजेर सायनी आसा, तेजेर एक्झॅक्ट लोकेशन आसा, एक्झॅक्ट एरिया आसा, म्हणजे 27,850 आनी 28,100 अशी एरियाचेर मेन्शन केल्ली आसा, तेजेर लोकेशन आसा, नॉर्थाक आसा। आनी आतां जे तेणी 2016 पार्टिशन म्युटेशन केल्लें आसा ते जवळ जवळ थंयच्यान 2 किलोमिटर पयस आसा, तोवूय आमी आतां प्लॅन लायिल्लो आसा। ते कशे पद्दतीन ते एरिया तेणी थंय जवळ जवळ 55,950 तेणी ब्लँक सांडलेली आसा आनी 35,70,000 कशे पद्दतीन तेणें ती पार्टिशन म्युटेशन केल्लें आसा हे सगळे पुरावे सकट आमी थंय दिल्ले आसा। आनी त्याच प्रमाणे बाकीचे प्लॅन ओल्ड आमचो 114 फॉर्म, न्यू 114 फॉर्म अशे सगळे तरेचे आमी प्लॅन जे आसा, डॉक्युमेंट्स आसा, हे आमी एविडन्स थंय लायिल्ले आसा। म्हाका दिसता केस जी आसा ही केस पूर्णपणे ट्रान्सपरंट केस आसा, हांगासर चड एविडन्स आनी लावपाची गरज पडची ना। पूण तरी आसतना आनी जर कितें एविडन्स जाय जाल्यार आमचो पूर्णपणे पाठिंबो जो आसा हो पुलिसांक आमचो आसतलो। तेच प्रमाणे CM जे आसा आमचे, हे CMा कडेन आमी हे आदिवासी लोक जे आसात हे तांकां खरेंच पांय पडून तांकां रिक्वेस्ट करता, कारण हे सगळे CMाचेर आसा। CMान जर हितून लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता की काही अवघ्या दिसां भितर ही केस जी आसा ही सॉल्व जावपाक शकता। तुमकां हांगासर आमी जे लोक दिसता हांगा आदिवासी, तुमी तो वचून थंय पळोवपाक शकता। CMा कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी स्वता येवन थंय पळयचें, कारण CM जे आसा हे फाटी ZP इलेक्शना टायमार 2 फावटी हांगासर बेतोड्यान येवन गेल्ले आसात आनी हांगासरल्यान अवघे 3 किलोमिटर आमचे थंय गांव आसा, पसंतचे गांव आसा। आमचे CMा कडेन मागणी आसा की कशे पद्दतीन आमी थंय शेत रोयतात। आतां सुद्दां सकाळीं शेतांच्यान लोक हे हांगासर भायर सरून येयल्ले आसा। हे करप अत्यंत खूब वायट दिसता, कारण आमी जर दिसाचें हांगासर काम करिना जाल्यार आमकां रातचें खावप पोट भरप हें आमचे खातीर खूब कठीण आसा। ह्यो गोश्टी करपाक आमकां खरेंच टायम ना।
पुलीस स्टेशनाचेर आमी केन्ना आमचे हेंच्या हांगा लोक तुमकां दिसता केन्ना तुमकां पुलीस स्टेशनाचेर पायरी चडलेले आज पर्यंत दिश्टी पडचे ना. तेच प्रमाणे कोर्टाची पायरी आयज पर्यंत आमच्या पसंतीचे लोक कोणूच चडलेले ना. तेन्ना नाइलाजान आमकां ही जमीन आमच्या दोळ्या मुखावयल्यान वयता अशें दिसता म्हणून नाइलाजान आमकां हें करचें पडटा. तेन्ना सीएमा कडेन आमचें मागणें आसा की कोर्टान आनी आमकां तुमी व्हरचें न्हू,